नमस्कार. आयज आम्ही कटमगाळ दादा यांका आशीर्वाद घेवपाक येयला. आम्ही आयज सगळे कारापूरचे जे प्रोटेस्टाक बसता ते थोडे जाण आम्ही हांगासर येयल्लेले आसा एक बस करून, आणि थोडे आम्ही गांवांत रावलेले आसा प्रोटेस्ट सायटीचे. आयज कारापूरचो जो प्रोटेस्टाचो दीस आसा अगेन्स्ट हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधा हेचो 85th डे आसा. आयज 85 दीस जाल्लेले आसा आमचो प्रोटेस्टाचो. आणि आयज आमकां हांगासर कटमगाळ दादा हांगासर एक प्रोजेक्ट येवपाचो आसा. तेंच्यांनी गांवकारांनी आमकां उलो मारलो सगळ्या गोंयच्या लोकांक. त्या खातीर आमी एक हांगासर सपोर्ट आनी एक आशिर्वादूय घेवपाक येयल्ले हांगासर आसा. तुमकां सांगपाक सोदता की जे जसो हांगासर कटमगाळ दादा हो राखणदार आसा, तसो ज्या जाग्यार हाऊस ऑफ अभिनंदन लोधाचो प्रोजेक्ट चालू आसा थंयसरूय एक राखणदार आसा. तेजें नांव आसा रवळनाथ. आणि हो रवळनाथच्या शक्तीमुळे आमी आज 85 दीस आमी थंयसर धरणां आंदोलन धरलेलें आसा. तुमकां पण सांगूंक सोदता सगळ्या गांवच्या लोकांक आनी गोंयच्या लोकांक की हे जे सीमेकार राखणदार आसता, हे राखणदाराची जमीन आसता ती आमी वाचोवंक जायी. आनी तेंची जी शक्ती, तेंचो आशिर्वाद आसा तो घेवन सगळे सगळे गांवचे लोक एक जावन, जशे आमी कारापूरचे लोक एक जावन थंयसर बसलेले आसा, आमी लढाई दिता तेजी जमीन वाचोवपा खातीर, तशी सगळे गांव उठोवन, जे गोंयचे लोक सगळे उठोवन आपआपले गांवांत जितले राखणदार आसा तेंची आमकां रक्षण करूंक जाय. त्या राखणदाराची जमनीचें आमकां रक्षण करूंक जाय. इतलेंच सांगता तुमकां की आमी तरी आतां एक जायना जाल्यार तो टायम आमच्या हातींतलो भायर वयतलो. सगळ्यात इम्पॉर्टंट आसा आतां इतले आमी बसलेले आसा आनी इतले प्रोटेस्ट आतां गोंयांत जाल्लेले आसा. तितून पळोवन दिसून येयल्लेले आसा खंय तरी आमची शक्ती आसा ती युनायटेड जावंक ना अजून. त्या खातीर आमी तुमकां सगळ्यांक एक परत येवकार मागता, हे तुमकां विनंती करता की मोठ्या संख्येन एक जाया. गांवांतले गांव जे आसा, जे राखणदारा खातीर मानता आमी, देव मानता, ते गांव सगळे आमी एक जावंक जाय. फूल गोवा आमी एक जावंक जाय आनी आमच्या गोवाच्या पर्यावरणाचें आमी रक्षण करूंक जाय. इतलेच सगळ्यान व्हडल्यान विनंती करून ह्या राखणदाराक आमी, आमचो दादा आसा ताका आमी पांयां पडून आमी तुमच्या कडेन एक विनंती करता की सगळे जाणां एक जाया. धन्यवाद. थँक्यू.